एक काम आम्ही घेतला हातीन बाईन हे पाईपलाईनीचे काम सांगपाचें म्हटल्यार आता हे रस्त्याचे रेजिंग केल्ल्या कारणान फ्लडिंग इश्यू जाता म्हणून आम्ही रेजिंगाचें काम घेतलेले तितून आमची जो पाईपलाईन मेन आसली ती ऑलमोस्ट नाना म्हटल्यार 2.5 मीटर भितून गेले तेच आता फ्युचरान आमचे रस्ते बी फोडचे पडपाचे प्रॉब्लेम अवॉयड करपाक ती न्यू पाईपलाईन आमी घालपाचें हें केलां जेणे करून कितें फाल्यां सकाळी इन फ्युचर कितें प्रॉब्लेम जाले खंय पायप लिकेज जाले जाल्यार आमकां आयडेंटिफाय करूंक बरें पडटलें आतां आसा त्या कंडिशनान ते आमकां डिटेक्टूय जावचें ना की खंय प्रॉब्लेम जाला हे काम बाईन हातीन घेतल्या बद्दल आमी गिरी गांवाच्या तर्फेन बाईक देव बरें करूं म्हणटात थँक्यू म्हणटात कित्याक हो इशू आमचो आतां हितून आनी एक इशू आमचो सॉल्व जातलो की खुबश्या लोकांक हे सायडीक वयल्यान जी पायपलायन येता ती मदीं बारीक मोठी जाल्ल्या कारणान हांगा सारके रेग्युलर उदक पावनासलें थोड्या वाड्यांनी आतां जेई कडेन उलयला सरा कडेन तेंचे हेच्या प्रमाणे आतां तो आमचो जो इशू आसा तोय सॉल्व जातलो म्हणून सांगलें हे सगळें काम करतना बाईक हांव आमचे गांवा तर्फे मना काळजानसून देव बरें करूं गिरी गांवान आसा गिरी ग्रामपंचायतीच्या फुडल्यान आमी एक असो इशू घेतलेलो जो गिरी गांवच्या लोकांक भरपूर त्रास जातालो एवरी मनसून जेन्ना येताले पावसाळो जेन्ना येतालो तेन्ना हो जो रोड आमी केला हो रोड उदका पानाक वतालो समज जातालो ताका लागून रोड कट ऑफ जातालो ह्या वाठारांतल्या लोकांक त्रास जातालो शाळेचे भुरग्यांक वचपाक शॉर्टकट ते बंद जाताले सो रेजिंग ऑफ रोड हे आमी घेतलेले आनी ते सक्सेसफुली आयज आमी ऑलमोस्ट 90% वर्क कंप्लीट केलेलो आसा फक्त रोड उरला रोडूय पावस फक्त मनसून चालू आसा म्हणून रोड आतां करूंक मेळना पूण सून पोस्ट मनसून आमी हो रोडूय घेतलो आतां हें करता आसतना आमी सदांच प्राधान्य जें आसा प्रायोरिटी आमी लायट उदक आनी रस्त्यांक दिता आनी ताकाच लागून उदकाचो इशू जो आसा हो सुटावो जावचो सो ताका लागून आयज आमी जवळ जवळ 30 लाखाची पायपलायन आमी ह्या वाठारांत घालता आसतना हेजे 2 फायदो आतां सरपंचान सांगला तशें एक तर पायपलायन मदीं आसल्या कारणान आनी आनीक भितर केल्ल्या कारणान केन्नाय तेजें रिस्टोरेशन आसा कितें ब्रेकडावन जाली जाल्यार रस्तो फोडिनासतना काम करपाक लागून आमी सायडीन घेतल्या आनी सेकेंड सगळ्या लोकांक बऱ्या तरेन उदक पावचें हेका लागून नव्यो पायपलायनी घेतलेल्यो आसा मोठ्यो पायपलायनी घेतलेल्यो आसा जे करून उदकाचो जो इशू आसा हो गिरी गांवांत सुटावो जावचो म्हणून एक गजाली आमी गिरी गांवच्यो आमी घेतलेल्यो आसा आनी सांगलां तशें प्रायोरिटी दिवन लायट रस्ते आनी उदक हेका आमी प्रायोरिटी दिवन ही कामां आमी चालीक लायिल्लीं आसा आयज आमी काम सुरवात करता आनी म्हाज्या हिसपान एक 15-20 दिसां भितर हे काम आमचें कंप्लीट जातलें हांव देव बरें करूं म्हणटा PWDचे आमचे इंजिनियर आमचो आमचो राऊत आसा आमचो प्रणल आसा जेई आनी पुराय PWDचो स्टाफ जो आमकां भरपूर आमकां जेन्ना सपोर्ट केला फक्त गिरी गांवचे न्ही जाल्यार आमच्या पुराय कन्स्टिट्युएन्सीची पायपलायन चेंज करपाक लागून जावं एनहेन्स करपाक लागून उदकाचे सुटावे जे आसा हे उदकाचे इशू जे आसा हे सुटावे करपाक लागून सो हांव खरेंच आमच्या सगळे PWDच्या इंजिनियरांक तशेंच PWD मिनिस्टर आमचो वॉटर सुभाष फळदेसाय हेंकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी पंचायत आनी म्हाजे सगळे ग्रामस्थ आमचे सगळे सपोर्टर आयज हांगा आयिल्ले आसा जे कंटिन्युअसली आमचे कडेन फॉलोअप करताले रस्त्याक लागून ह्या उदकाक लागून हांव तांकांय सगळ्यांक हांगा आयिल्ल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू व्हेरी मच जे हेजें काम केल्लें पळय तेन्ना फाटल्या दिसांनी आमदार ऑपोजिशनाचो आमदार काम सारकें जावंक ना कितें ना ह्या वर्सा आमी पळयता की फ्लडींग वगैरे जावंक ना तेन्ना फुडें कशें कितें ऑपोजिशनचे आमदार जर अशें म्हणटाले ऑपोजिशनच्या आमदारान फुडें येवन काम चालू आसतना इंजिनियर आसात तांकां तेंच्यांनी एडवायस सजेशन दिवचें म्हाका दिसता हें काम चालू आसतना आमी जितले तांकां एडवायस दिल्ले जितले आमी सजेशनां दिलेलीं कित्याक ह्या गांवचे शेतकार हे गांवचे ग्रामस्थ जे आसा म्हाका दिसता तांकां सगळ्याकून चड खबर आसा की उदक भरता उदक कित्याक भरता कितें केल्यार उदकाचें जे उदक सांठोवपाचें हें कमी जातलें आनी आमी त्या प्रमाणे आमी सगळ्या कडेन ही कामां फुडें व्हेल्लेलीं आसा कामां बरीं जाल्या फक्त एक जर इशू सोडीत हायवे वयलो जो ब्रीज आसा तेज्या पोंच्यान जें आमी ड्रेजिंग करूंक लायिल्लें तें एक काम सोडीत जाल्यार उरलेलीं सगळीं कामां एक करून जाग्यार पडटा आनी खंयचें काम जेन्ना येदें व्हडलें करता तेन्ना 100% ताका यश म्हणटा तें एक फावटीन मेळना भितर कितें तुटी आसा आमी पयलींच सांगलेलें की कितें तुटी आसा ह्यो सुद्दां आमी परत्यो म्हणजे कितें भितर काम आमी तुटी म्हटल्यार तश्यो ते सारके सुरळीतपणान दुसरे भशेन करूंक जाय जाल्यार तें आमी करपाचें थारायलां आनी हें करता आसतना म्हाका दिसता ग्रामस्थांचे सगळ्यांचें सजेशन घेवनूच ही कामां जाल्लेलीं आसा हे कामूय अजून 100% कंप्लीट जावंक ना सो ऑफिसाच्या आमदाराक सांगता की कितें उरलां तांकां मनान दिसता की कितें भितर तुटी आसा जाल्यार तेंच्यांनी अवश्य फुडें येवचें आमच्या इंजिनियरांक मेळचें आनी तेंच्यांनी आपली सजेशनां आसा ती दिवची जे करून फायनली म्हणटा तशें हें सगळ्यांचें काम सगळ्या लोकांचें काम म्हणजे ऑपोजिशन कन्स्टिट्युएन्सी रुलींग कन्स्टिट्युएन्सी अशें कांय आसना
फायनली सगळ्या लोकांक हेज्या कामाचो फायदो जावपाक जाय. सो ताका लागून आमचे कडेन कितें सजेशन एडवायस आहा आमी दिताच. तेंच्यांनी फुडें सरून तेंची एडवायस म्हाका दिसता आमी वेलकम करता, तेंची सजेशन आमी वेलकम करता. सो तेंच्यांनी फुडें येवन आपली सजेशनां दिवची आनी त्या प्रमाणे आमी ती कामां करून घेवया.